आयज आमी करूया मटन मसाला। पयलीं न्हू मटन बरें साफ करून घेयात। साफ म्हणजे ते क्लीनूच आसता चडशे, बरें धुवन घेयात 5-6 फावट। आनी मागीर न्हू हांवेंनूय तेच केलां। मागीर तेका हांवें हळदीचो पिठो आनी मीठ लावन दवरला मॅरिनेट करपाक। आतां जालें तेका अर्दे वर सुमार मॅरिनेट जाता ते। आतां न्हू तितूर बारीक कांदो कातरून 1-2 कांदे घालात तितूर आनी ते मातशें लावन घेयात तेका। कुकर घेतला हांवें, तितूर आतां हांव लसूण घालता फोडणेक। कित्याक तो मटणाक हांवें हळदीचो पिठो लायला न्हू आनी लसूण फोडणाक कित्याक घालता, तेची हिमसाण मोडोंक जाय म्हणून। मटणाक मातशी हिमसाण चड आसता। हे न्हू हांवें तेल मातशें कमीच घातलां, सारको धाकटो चमचो एक घातला। कित्याक सांग, मटणाक न्हू मातशी चरबी कशी आसता, म्हणजे तेका ऑयल चड आसता फॅट, म्हणून हांवें ते कमीच तेल घातला। आतां हे मटन मॅरिनेट केल्ले पळय ते लसूण तांबडी जाली न्हू, भाजली काय तितूर हे घालप। उदक मातशें घालया, मातशें म्हणजे तुमी अदमासान घाला आनी ते गरम उदीक घालात, कित्याक मागीर टेस्ट बरो येता। आतां कुकर बंद करून घेवया आनी हांव 7 शिटयो काडटली तेका, कित्याक बरें उकडोंक जाय म्हणून। तुमचें मटन पळयात तुमी, तरणे आसा वजून आसा ते, आनी त्या प्रमाणे शिटयो काडप। आतां मटन करपाक न्हू हो मसालो लागता। हांवें तो खडो मसालो घेतला। तुमकां जाय जाल्यार तो रेडीमेड मसालो मेळटा, गरम मसालो, नाजाल्यार आमचो घरगुती आसता न्हू केल्लो गरम मसालो, तो बी तुमी यूज करूं शकता। हे न्हू हांवें कोथमिरीचे देठ घेतल्यात, ते म्हळ्यार आसले न्हू म्हणून हांवें ते घेतल्यात। आनी हे हांवें सुके खोबरें घेतला। सुके खोबरें घेयत न्हू जाल्यार मटन आनी चिकन बरें जाता। पूण न्हू भायली तेची काळी कात आसता ब्रावन ब्रावन पळय, ती काडून उडयात, तासून घेयात, कित्याक सांग ती मातशी हाटाक बरी न्हू म्हणून। आनी मागीर न्हू हांवें लसूण घेतल्या, आलें घेतला, कांदो घेतले, 2 कांदे कातरून घेतल्या, थोड्योश्यो तिखट तांबड्यो मिरसांगो घेतल्या आमच्यो गांवठी, आनी ह्यो गांवठी मिरसांगो 3 घेतल्या हांवें। आतां खोबरें कातून घेतला, ओले खोबरें, कित्याक म्हाजे तो हेचो नाल न्हू खोबरें सुकें ते कमी आसले म्हणून हांवें ही सोय घेतल्या कातून थोडीशी। हांवें तेल घेवंक ना मसाले भाजपाक, हे खडे मसाले तेला शिवारूच भाजता हांव। आतां हे पळय कशे भाजून घेयात हे खडे मसाले सगळे। आलें लसूण आनी कांदो हांव आतां भाजून घेता। ओले खोबरें, सुके खोबरें आनी ते ओले कोथमिरीचे देठ हांवें भाजून घेता आतां। हे आतां सोय बी हांवें सगळे न्हू भाजून घेतला, खडे मसाले सोय बी ते सगळे हांव आतां मिक्सराक लावन वांटून घेता। आतां हांवें हळदीचो पिठो घातला इल्लोसो, कित्याक हांवें मटणाकूय लावन दवरलेलो न्हू। हे मटन न्हू हांवें कुकरान उकडून घेतलेले पळय ते हांवें आयदनान काडून घेतला। आनी आतां हांव तितूर सगळी ती वाटलेली सोय, खडे मसाले बी ते सगळे वाटून घालता। ही तिकीची पानां घालता हांव तितूर शिजताना। हे आतां पळयात, ह्या मटणाक आतां सायडीक पळयात कितले तेल सुटला ते। हांवें तेल घालूंकूच ना तेका चड, 1 चमचो सुमार तेल घातले धाकटो, पण पळयात मटणाक कितले तेल सुटला ते, आनी हेच्याकून आनीकूय सुट्टले म्हणून तुमकां सांगता तेल घालनाका चड म्हणून। तुमच्या टेस्टा प्रमाणे मीठ घालून घेयात। आनी तुमकां जाय जाल्यार न्हू मटन अशें तोपानूय फोडणी घालून लसणीची उकडून घेवं येता, धापणे लावन तेचेर इल्लें उदीक घालून धापण्याचेर, आनी इल्लें मटणान उदीक घाला, चड घालनाका। कित्याक जाणा तें बरें टेस्टी जाता। म्हाका टायम नासलो आयज न्हू म्हणून हांवें कुकरान केला, म्हाका बेगीन जाय आसलें म्हणून। लिंबू पिळून घेवया तितून मातसो आमटानी, आनी कोथमीर घालून घेवया वयर, गार्निश करया। आतां आमचें मटन रेडी आसा, मसाला मटन मसाला। तुमकां जर लायक जालो म्हाजो व्हिडिओ जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करात।